नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायबोगाचो युकार तुम्ही पळयतात 4 वरांचें खबरापत्र. आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इंडिया मोबायल काँग्रेस परिशदेच्या 9व्या भागाचें उक्तावण केलें. दूरसंचार विभाग आनी हेर सेल्युलर ऑपरेटर कंपन्यांच्या जोड पालवान ह्या परिशदेचें आयोजन केलां. 8 ते 11 ऑक्टोबर मेरेन इंडिया मोबायल काँग्रेस परिशद चलतली. इनोवेट टू ट्रान्सफॉर्म ह्या विशया अंतर्गत परिशदेचें आयोजन जालां, जातूंत डिजिटल परिवर्तन आनी सामाजीक उदरगतीच्या नव्या संशोधनाक उर्बा दिवप आनी लाव घेवपा खातीर भारताची वचनबद्धता उल्लेखीत केल्या. आयज देशांत सायबर सुरक्षेक समान प्राथमिकता दिता आनी सायबर घोटाळे करप्या आड कारवाय करपा खातीर खर कायदे केल्यात अशें प्रधानमंत्र्यांनी उक्तावण सुवाळ्यांत उलयतना सांगलें. साइबर सिक्योरिटी को भी उतनी ही प्राथमिकता दे रहे हैं. साइबर फ्रॉड्स के खिलाफ कानून सख्त किए गए हैं और अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ाई है और ग्रीवेंस रिड्रेसल के मैकेनिज्म को भी बेहतर किया गया है. इंडस्ट्री और कंज्यूमर्स दोनों को इसका बहुत बड़ा लाभ मिल रहा है. फ्रेंड्स, आज पूरा विश्व भारत के पोटेंशियल को रिकॉग्नाइज कर रहा है. दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा टेलीकॉम मार्केट हमारे पास है. दूसरा सबसे बड़ा 5G मार्केट यहां है और मार्केट के साथ ही हमारे पास मैन पावर भी है, मोबिलिटी भी है और माइंडसेट भी है. और जब मैन पावर की बात आती है तो भारत में स्केल और स्किल दोनों एक साथ दिखाई देते हैं. आज भारत दुनिया की सबसे बड़ी युवा आबादी का देश है और ये जनरेशन बहुत बड़े लेवल पर स्किल बनाई जा रही है. भारत आज दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती डेवलपर पॉपुलेशन वाला देश है. भारतात नवे नवे उपक्रम, गुंतवणूक आणि निर्माणे खातीर ही सगळ्यात बरी वेळ आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. भारताक एक गुंतवणूक प्रधान देश म्हणून आमी स्थापीत केला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या परिशदेक संबोधीत करतना सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांच्या महाराष्ट्र भेटेर आसात. ह्या भेटेत 19,650 कोटी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या नवी मुंबय आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या पहिल्या पावंड्याचे आणि मुंबय मेट्रोच्या 3ऱ्या लायनीचे ते उक्तावण करतात. ह्या खिणाक हो उक्तावण सुवाळो सुरू आसा आणि ह्या उक्तावण सुवाळ्याक महाराष्ट्राचे राज्यपाल आचार्य देवव्रत, केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री के राममोहन नायडू, मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, उपमुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार आणि हेर मानेस्त हाजीर आसात. मुंबई मेट्रो लायन 3 ही लागी 37,270 कोटी रुपया खर्च करून बांधल्या. टॅक्सी चालकांनी पर्यटकांक तशेंच सामान्य नागरिकांक त्रास जावचो ना हाची काळजी घेवप गरजेचें आसा अशें सांगत टॅक्सी चालकांनी उक्त्या मनान धंदो करचो असो उलो येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी मारला. टॅक्सी चालकां विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या एका प्रस्नाक ते जाप दिताले. तुम्ही म्हणटा ते ड्रॉप करपाक येता तेन्ना तुमचे भाडे घेवन वयता तशें जावपाक नाका म्हणून जिओ फेन्सिंग करपाक जाता. बट अ कस्टमर स्टेईंग इन एनी हॉटेल शूड हॅव द फ्रीडम go to his phone and if you invite a taxi on app, it should be available. This is at every international destination, it is happening in every state. So why should the same thing not be allowed in Goa? म्हाका हेजी समजून मेळना. Basically be a change of attitude तेंचे तर्फे. They should start thinking positively. आणि आता tourism footfall जे increase जावपाचे आसा पत्ते ते आता सीजन येयला. Everybody will get their trips. Why they are so this I don't know. But if they do and such videos become viral, तुम्ही आता सांगता तसे, it will go reverse gear again. 9 ते 12 ऑक्टोबर मजगती आयोजित जावपी पर्पल फेस्ताक सितारे जमीन पर ह्या चित्रपटाचे कलाकार वांटेकार जातले अशी माहिती समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या आंतरराष्ट्रीय महोत्सवाक 25 ते 30 देशांतले सुमार 15,000 प्रतिनिधी वांटो घेवपाची शक्यताय आसा अशी माहिती लेगीत तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या महोत्सवाचे सुमार 90% काम पुराय जाला अशेंय तांणी मुखार सांगलें. 30 countries have shown interest but 25 have confirmed. म्हणजे 100% कन्फर्म आसा ते 25 आसात. आणि ह्या मजगती भितर आमच्या डिफरंट स्टेटींतले
जायते मिनिस्टरी येवपाचे आसात आनी आमी अपेक्षा करतात की गोंयांत सुरवात केल्लो हो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट आयज आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हे आनी इन्सिस्ट केल्ले आसा की बाकीच्या स्टेट्सांनी इंटरनॅशनल ना जाल्यार पसून नॅशनल लेवला वयलो पर्पल फेस्ट करचो आनी त्या राज्यांतल्या दिव्यांगा खातीर एक वेगळो आयाम एक वेगळे तरेचे वातावरण आनी एक वेगळ्या तरेचो मुवमेंट तयार करचो. सध्याच्या सर्तीच्या युगात तरणाट्यांनी आपल्या सरभोवतणी जावपी घडणुकांविशीं म्हायती दवरप खूब गरजेचें आसा अशें दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हांणी सांगलें. दिवचल सरकारी ITI प्रमाणपत्र भेटवण सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. मुळगांवां जाल्ल्या ह्या कार्यावळीचें आयोजन कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय संचालनालय हांच्या जोड पालवान आयोजीत जाल्लें. ह्या कार्यावळींत मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, संचालक विनय कांबळी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. You should be very lucky की तुम्ही बिचोले ITI शिकता. तर कित्याक बिचोले ITI जो ग्रेडिंग जर पळयशात इट इज इन्क्रीजिंग. म्हाका दिसता पयलीं 8.3 आसलो तो आतां 8.7 जाला. करेक्ट न्ही? सो इट इज इम्प्रुविंग. सो यू आर इन अ इंस्टिट्यूट वीच इंस्टिट्यूट वॉन्ट टू इम्प्रूव. आनी जेन्ना इंस्टिट्यूट वॉन्ट्स टू इम्प्रूव ते कशें इम्प्रूव जाता? डेफिनेटली दॅट क्वालिटी ट्रान्सफर्स टू भुरग्यांक म्हणजे तुमचें शिक्षण बरें जाता. दुसरे पयशात न्ही डायरेक्टरान एक शब्द सांगलेलो की तुम्ही खंय जॉब करतात एम्प्लॉईज म्हणू नाका पण ते तुमच्या पात्रांक दिसूं जाय. फाल्यां जर हो भुरगो आज जर हो आपलो स्टाफ कामाक येना जाल्यार ते म्हणजे काम ठप जातलें म्हणजे ही कॅनॉट बी चेंज. ती भावना जावपाक जाय आनी ती केन्ना पात्रांक भावना जाता वेन यू आर अ रिसोर्सेबल पर्सन टू लीव. गोंयच्या बॅडमिंटन मळार मुळाव्या पावंड्याचेर उच्च कार्यक्षमताय वाडोवपा खातीर गोंय बॅडमिंटन संघटनेन पाडुकोन स्कूल ऑफ बॅडमिंटन बरोबर महत्वाची कबलात केल्या. पत्रकार परिशदेत उलयतना पाडुकोन स्कूल ऑफ बॅडमिंटनचे मुखेली आनी भारताचे वरिष्ठ बॅडमिंटनपटू प्रकाश पादुकोण हांणी मुळाव्या शाळांनी तशेंच ग्रामपंचायत थराचेर बॅडमिंटना खातीर लागपी साधन सुविधेत विकास घडोवन हाडपा खातीर आपली संस्था वावुरतली अशें सांगलें. ह्या वेळार गोंय बॅडमिंटन संघटनेचे अध्यक्ष मनोज पाटील आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. This is the first time we are tying up with a state association. You can call us, we'll be more like, their sports consultants. Anything they want to do to improve badminton, we'll be helping them right from organizing events to coach education to identifying the talent, providing coaches, getting the coaches from here to, to our other centers, bringing them to Bangalore and upgrading their skills. Similarly, sending our coaches here, including our top coaches, and we have some foreign coaches as well, as the requirement. So this will be a joint effort, and I believe that we have just to add, we also have a coach education program, a coach certification program, which we started about 3-4 years back. One of the few organizations in Indian badminton who are offering this course, and more than 1,000 people have been certified by the Padukone School of Badminton. आणि आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर लेगीत पळोवंक शकतात. त्या खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD News पणजी, फेसबूक पेज DD News पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD News गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप वेव्ज सुरू केलां. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचे आनंद रसीक घेवपाक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज हें ॲप आपल्या मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.